पयलेच वाळपय म्युनिसिपालिटी वाठारांत उदकाची मारामारी आनी तातूंत जिओचे हे असल्या कारभाराक लागून दुश्काळांत तेरावो. केबल घालतना लोकांच्यो वॉटर कनेक्शनाच्यो पायपलायनी फोडीत चल्ले. लोकांचे उदकाक आनीक हाल. उदकाची लायन आसा मेन पायपाचे. ते कसले लायन घालता हे? ते कसले तरी जिओचे घालतात म्हणटा रिलायन्साचे तेंचे. तांकां हांवें सांगलेलें हांगासर खणटना मातशें सांबाळून खणा म्हणून, पूण तरी आसतना ते विकास म्हणून तेणें तो व्हडलो होल घातला पायपाक. आनी हांगा कोणाचे फोडले अशें? थंय फुडें खंय तरी फोडला म्हणटाले, एक्झॅक्टली खबर ना. सांगून सुद्दां तेंच्यांनी ते फोडले. आतां उदक ना घरान, ना खणटना बीन कांय सारकें पळयना सांगल्यार. ताका हांवें पयलीं तांकां परमिशन बिचोली डिविजनच्यान तांकां परमिशन दिल्लें आसा आनी लोकल म्युनिसिपालिटीचें काय तेंचे परमिशन घेवंक ना आनी इवन वॉटर सप्लायचे ते पायप फोडटा आनी तेंचे बी कांय परमिशन घेवंक ना. हांवें एक विचारलेलें वॉटर सप्लायक तें परमिशन कितें घेतलां काय म्हणून. तुमी तांकां त्रास जाता न्ही, ते परत परत आनी लोकांक त्रास जाता. 2 2 3 3 उदीक नासता, खंय ब्रेकडावन करता ते. तर जाल्यार तेंच्यांनी जिओ ते कोण ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी मातशें लोकांचे ते पळोवंक जाय आनी सारकें करूंक जाय, सारकें करून दिवंक जाय ते. वाळपय जिओन पायपलायनी घालूंक पीडब्ल्यूडी दिवचल डिव्हिजनाचें परमिशन घेतलां. मात वाळपयची म्युनिसिपालिटी आनी पीडब्ल्यूडीच्या राज्याक कांयच खबर ना. पायपां फुटली काय लोक येतात वाळपय पीडब्ल्यूडीत. नगराध्यक्ष बरीच चाळवल्या. ती आतां केबलिंगाचें कामूच बंद करपाचे तयारेत. The Jio people, they did not come to us, they did not take any permission, nor they inform municipality that they are going to do this work. I think they are doing this work. I think we can directly stop also because they have not taken any permission. No, neither they have taken the NOC from municipality to start the work. And while doing this work also, you can see that laborers are, you know, breaking the water pipeline and they're just wrapping with the plastic and all. Due to that, the people are facing tremendous shortage of water. जिओन काय घेवंक? एप्रील मे म्हयन्याक आमकां पयलीं उदक शॉर्टेज आसता तितून आनी फुडें जाता आनी मेन म्हणजे ते रिपोर्ट करपाक जाय. रिपोर्ट करना आतां उदक व्हांवत गेलें आतां मागीर आमकां चड त्रास जाता, म्हणजे खंय आसा तें सोदून काडपाकूय त्रास जाता, लोक तो पण लोकांक इफेक्ट जाता. पयलेच सबंद 70 पाणी बाणी आनी तातूंत हें विचारतलो जाल्यार सुवातेर जिओचो सायटीर कोणूच नासता. निमणे प्रुडंटान जिओचे स्टेट कॉर्डिनेटराक गांठलो. तो म्हणटा वाळपय खातीर पीडब्ल्यूडी रोड्स दिवचलचें परमिशन घेतलां. थळावी म्युनिसिपालिटी आनी डब्ल्यूआरडीक इंटिमेटूय केलां. पायपां फुट्टात ती गजाल मान्य, मात कॉन्ट्रॅक्टराक ती बेगोबेग रिपेर करपाक लायतात. ताका लागून जेन्ना आमकां परमिशन मेळ्ळें तेन्ना आमी ह्या तिनूय डिपार्टमेंटां वॉटर सप्लाय, मागीर परत इलेक्ट्रिसिटी आनी बीएसएनएल ह्या तिनूय हांकां आमी इंटिमेशन दिलें की आमी अशें परमिशन घेतलें आसा आमचें केबल घालपा लागून आनी आमी हें काम स्टार्ट करपाचें आसा. तुमकां इंटरेस्ट जर तुमची युटिलिटीज वगैरे आसा जाल्यार तुमी मॉनिटर करा, तुमी आमकां सुपरवायजर करा, तुमी दाखया म्हणून. तांकां इंटिमेट केला, तांकां इंटिमेट केला. पायपां फुट्टा आनी कितें आसा पयलीं कशें आसा अंडरग्रावंड आसल्या कारणान एक एकदां ती ट्रेस जायना आनी त्या कारणान ती पायपां फुट्टात. पूण ते आमी जेन्ना वर्क ऑर्डर जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक दिता त्या टायमार आमी तांकां प्रत्येकाक सांगलेलें आसता की तुमी जर पायप तुटले कितें जालें जाल्यार ताबडतोब ताका एटेंड करून रजिस्टर करपाक जाय. नगराध्यक्ष काम बंद उडयता म्हूण उलोवन दाखयता, मात अजून तरी पीडब्ल्यूडी वा पालिके कडच्यान तशे तरेची कांयच एक्शन जाल्ली दिसना. प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने.